नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मोदी सरकारान भलायकी क्षेत्राक सर्वाधिक प्राधान्य दिलां अशें लोकसभेत 2024-25 वर्सा खातीर भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयाच्या नियंत्रणा खाला अनुदानाच्या मागणेवेल्या चर्चेक ही जाप केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांणी दिली. अर्थसंकल्पीय तरतूद 2013-14तल्या 33,278 कोटी रुपया वयल्यान 90 वयर गेल्या. 2024 वर्सा 958 कोटी रुपया म्हणजे 164% वाडला अशी माहिती नड्डा हांणी दिली. एकूण बजेटा पैकी 55% रक्कम राष्ट्रीय भलायकी अभियानांतल्यान खर्च करतात. सरकार ल्हव भलायकी अर्थसंकल्पात वाड करता आनी सध्या तो GDPच्या 1.9% पावला अशेंय नड्डा हांणी सांगलें. आयुष्मान भारत, फुकट वखदां आनी निदान सेवा आनी फुकट स्क्रिनिंगाच्या अंमलबजावणीक लागून स्वता कडच्यान जावपी खर्च 62% वयल्यान 47.1% देंवला अशेंय नड्डा मुखार उलयले. NHM अंतर्गत केंद्र राज्यांक जिल्लो हॉस्पिटल, प्राथमीक भलायकी केंद्रां आनी आयुष्मान भलायकी केंद्रां मजबूत करपाक अर्थीक आनी तांत्रीक मजत दिता अशें तांणी सांगलें. मोदी सरकाराच्या काळांत एकूण 22 एम्स मंजूर जाल्यो. तातूंतल्यो 18 कार्यरत आसात आनी 4 बांदकाम सुरू आसा अशेंय नड्डा हांणी सांगलें. सहारा इंडिया रियल इस्टेट कंपनी आनी सहारा हावसिंग इन्व्हेस्टमेंट कॉर्पोरेशन हातूंत गुंतवणूक केल्ल्या 17,250 दावेदारांक आतां मेरेन 138 कोटी रुपया परत केल्यात अशें केंद्रान सांगलां. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी लोकसभेत प्रश्नोत्तराच्या वरात पूरक प्रस्नांक जाप दितना ही माहिती दिली. सहारा इंडिया फायनान्स कंपन्यांनी 3.7 कोटी गुंतवणूकदारांकडच्यान सुमार 26,000 कोटी रुपया जमा केल्ले अशें तांणी सांगलें. गुंतवणूकदारांक पयशे परत करीत आसात आनी तातूंत सहकार आनी कॉर्पोरेट वेवहार मंत्रालयाचोय आस्पाव आसा अशें तांणी सांगलें. गुंतवणूकदारांची वैधता आनी कागदपत्रांची तपासणी करून पयशे परत केल्या अशें तांणी सांगलें. आनी एका प्रस्नाक जाप दितना तांणी सांगलें की PM मुद्रा येवजणे अंतर्गत रिणां वितरणावेले नॉन परफॉर्मिंग असेट्स म्हळ्यार NPA देशांत खूब कमी आसात. आतां मेरेन ह्या वितरणावेली एकूण NPA मुद्रा येवजण लावार्थ्यांक दिल्ल्या एकूण रिणाच्या 2.10% इतलीच आसा अशें तांणी सांगलें. PSU आनी खाजगी बँका शिवाय प्रादेशीक ग्रामीण बँको, सहकारी बँको, बिगर बँकिंग वित्तीय कंपनी आनी लघु वित्त बँको देशांत मुद्रा रीण वितरीत करतात आनी रीण वितरणावेलो तांचो NPA कमी जाला अशेंय सीतारामन हांणी सांगलें. वेवसाय सुलभतेच्या उपक्रमा अंतर्गत केंद्र कंपन्यांक निगमन आनी भायर सरपा खातीर खुबशी मजत करता अशें केंद्रीय कॉर्पोरेट वेवहार राज्यमंत्री हर्ष मल्होत्रा हांणी सांगलां. लोकसभेत एका प्रस्नाक जाप दितना तांणी सांगलें की कंपन्यांच्या स्थापने मजगतीं ही प्रक्रिया पयलींच्या 15 ते 16 दिसां वाट्याची आतां फक्त 1 ते 2 दिसां भितर जाता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सरकाराच्या फुडारपणांत वेवसाय सुलभतेच्या अंतर्गत पॅन आनी टॅन वांटप, EPFO, ESIC आनी खातें उगडपा संबंदी फावो ती परवानगी आजकाल 1 वा 2 दिसांनी पुराय जाता अशें तांणी सांगलें. कंपन्यां खातीर एक्झिट वा स्ट्रायक ऑफ पर्याया खातीर ही प्रक्रिया पयलींच्या 2 ते 3 वर्सांच्या तुळनेत 80 दिसां भितर निकालात काडटात अशें तांणी म्हळें. केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी लोकसभेक म्हायती दिल्या की इलेक्ट्रॉनीक प्रवास अधिकृतताय आशिल्ली ई-व्हिजा सुविधा 167 देशांच्या नागरिकांक 30 नियुक्त आंतरराष्ट्रीय विमानतळां वयल्यान आनी 6 मुखेल दर्या बंदरां वयल्यान मेळटा. लोकसभेत लेखी जापेत शेखावत हांणी जपान, दक्षिण कोरिया आनी UAEच्या नागरिकांकूय पर्यटन, वेवसाय, परिशद आनी वैजकी हेतू खातीर व्हिजा ऑन अरायव्हल सुविधा उपलब्ध आसा अशें सांगलें. 6 नियुक्त विमानतळां वरवीं प्रवेशा खातीर ड्युअल एंट्री सयत 60 दिसां खातीर ताचो लाव घेवंक मेळटा अशें तांणी सांगलें. फाटल्या म्हयन्याच्या निमाणे मेरेन प्रधानमंत्री श्रमयोगी मानधन PMSYM येवजणे खातीर 50 लाखां वयर असंघटीत क्षेत्रांतल्या कामगारांनी नोंदणी केल्या अशी माहिती कामगार आनी रोजगार मंत्रालयान दिल्या. 18 ते 40 वर्सां पिरायेच्या असंघटीत क्षेत्रांतल्या कामगारांक जाणटेपणांत राखण करपा खातीर फेब्रुवारी 2019 वर्सा ही येवजण सुरू केल्ली.
कामगार आनी रोजगार राज्यमंत्री शोभा करंदलाजे हांणी लेखी जापेंत हरियाणात सगळ्यांत चड कामगारांची नोंदणी केल्या अशें सांगलें. हे येवजणे खाला हरियाणात 8.25 लाखां वयर असंघटीत कामगार, उत्तर प्रदेशात 6.8 लाख आनी महाराष्ट्रात 6.1 लाखां वयर असंघटीत कामगारांची ह्या येवजणेंत नोंदणी जाल्या अशें सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.